A meeting of Goa dairy farmers concluded on a positive note with the announcement of a revised milk procurement rates. Farmers said the new rates included an increase of Rs 10 per litre for buffalo milk and Rs 6 per litre for cow milk, effective from April. The decision has been welcomed by dairy producers who say it will provide relief amid rising production and maintenance costs. जे आमचे दरवाडी खातीर जे आमचे कडल्यान गोवा डेरी जे दूध घेता ताका जी दरवाडी म्हणून जे चाललेलें आंदोलन आसा ताजो एक भाग म्हणून आज आमी गोवा डेरीचे जो मॅनेजमेंट आसा एडमिनिस्ट्रेटीव बोर्ड ताची भेट घेतली आनी तांचे लक्षांत हाडून दिलें की तांचें कांयशें आपल्या जे काम आशिल्लें आमकां पयशे मेळपाचे दृश्टीन तातूंत तांचे कडल्यान हयगय जाता आनी तांकां आमी भाग पाडले की ताणें जें कितें डॉक्युमेंट सरकाराक दिवंक जाय ते बेगीन दिवचे आनी तांचे कडल्यान आमी हेंय वचन घेतलें की फेब्रुवारी पर्यंत जे सरकारान तांचे कडल्यान जे डॉक्युमेंट्स मागल्या सरकारान म्हणजे डायरेक्टर ऑफ एनिमल हजबंड्री हांच्या थ्रू सरकारान जे तांचे कडल्यान डॉक्युमेंट्स मागल्या ते येते शुक्रार पर्यंत 12 तारीख पर्यंत ते तांचे कडल्यान मेळटले हाजी आमी खात्री करून घेतल्या. आमकां आशा आसा की हे डॉक्युमेंट मेळ्ळ्या नंतर आमकां जे पयशे मेळपाचे आशिल्ले वाडीव रेट मेळपा आशिल्लो ताका वेग मेळटलो आनी आमची काम प्रत्यक्षांत येतलें. आमचे जे डिमांड्स आसा ते फुलफील जातले आनी आमकां अपेक्षा आसा ते पयशे आमकां वेळार मेळटले. डिमांड्स कितें कितें ते परत रिपीट कर. आमचे मान्य जाल्ले डिमांड आसात. डिमांड वेगळे आशिल्ले, मान्य जाल्ले डिमांड आसा पळय ते म्हशीच्या दुधा खातीर जे स्टँडर्ड दूध आसा त्या गोंयांतले शेतकरी जे स्टँडर्ड दूध प्रोड्यूस करतात ताच्या खातीर 6 रुपया, 10 रुपया म्हशीच्या दुधा खातीर 10 रुपया आनी गायच्या दुधा खातीर 6 रुपया ही वाड मेळटली. तुम्ही शुअर कॉन्फिडन्स तुमकां कॉन्फिडन्स आसा? आसा, कॉन्फिडन्स आसा. आमचो शेतकरी म्हणजे जी डिले चल्लेली गोवा डेरीच्या मॅनेजमेंटा कडल्यान ती आज वाड मेळटली ती एप्रिलाच्यान एप्रिलाच्यान वाड मेळटली.